सुरुवातेक आमी गीत घेऊया A31. A31. याचे नवेन लुइसीन लॉपिस पेरेरा जी देवाची देणी आपणाक मेळ्ळी आनी ती ओळखून देवाक भेटयता, तशेंच देवाची बरेपणां आपणाक फावो जाल्यात ही ओळखून देवाक दिन वासून आर्मिलो डायस हेवूय नवेन भेटयता. तांचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सगळें आसूं. बाबा भयणीनो, आमी सोगतांनी आमच्या जिवितांत मोग कितें तो अणभवला. आमी दुसऱ्याचो मोग केला आनी दुसऱ्यांची मोगाची बरेपणां आमी चाखल्यात. आज आयच्या सेवा धर्मांत मोगा विशींच विचार. कोणाचो मोग आमी अदीक करचो आनी कोणाचो मोग अदीक बरो, देवाचो काय पेल्याचो. आमी आमच्या जिवितांत देवाचो मोग केला आनी पवित्रतायेची खोलाय आमकां मेळ्ळ्या. आमी आमच्या पेल्याचोय मोग केला आनी जिविताची कुशालकायेंत आमी भितर सरल्या. ही देणी आमी आमच्या जिवितांत चाखल्यांत ती ओळखून देवाक आमी मिसान दिन वाचुया. आनी घोडे आमच्या उत्सुकतायेक लागून आमी देवाकूय फावो तितलो वेळ दिलो ना आनी पेल्याची फावो तितली सेवा केली ना. हे तरेन आमच्या मोगाच्या कुरण्या वरवीं आमी मोग जाली नात. असले आमची चुकी ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ केदींच चुकोना. नोश्टें सगळें आमचें ताण पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी. हे आमी कालते काळजान मागता वा आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव. तुजे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. बागीवंत पावलून तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्या
जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाला आनी तो दाविदाचे कुळयेंतावन जल्मला म्हूण मनान दवर. हें हांवें परगटलोलें शुभ वर्तमान आनी ताचे पासत हांव गुन्यांवकार कसो कोश्ट भोगता. होय, बंदखणीन पर्यान गेला, पूण देवाचें उतर बांदून घालूंक जायना. देखूनच देवान विंचल्यान तांकां सर्गीचें सूख आनी क्रिस्ता जेजू सोवें आसा तें तारण मेळचे खातीर हांव हें सगलें तांचे पासत सोंसणिकायेन भोगतां. हें म्हणप सारकें. ताचे सोंगी मेल्याव जाल्यार ताचे सोंगी जियेतोल्याव. थीर गोट आमी रावल्याव जाल्यार ताची सोंगी राज जिखतोल्याव. आमी अविस्वाशी जाल्यार तो मात विस्वास सांबाळटलो, कित्याक आपणाक आपलीच ओळख ना म्हूण ताच्यान म्हणो नजो. सर्वेस्परा हुजीर गोवाय दिवन ह्या वस्तू विशीं तांकां शिडकाय. उतरांचो विवाद करूं नाका. तो आनीक कित्याकूच उपकारोना बोगोर आयकतल्यांचो नास करूंक. कोश्टां आडकोलींनी जैतिबोन जाल्लो मनीस आनी आपल्या वावरा पासत लोजेक पडना, पूण उफराटी स्वताचो संदेश विस्वाशीपणान परगडटलो तसलो वावराडी देवा मुखार जावं जाता तितले प्रयत्न कर. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुज्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा. तुजें मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जाणवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब: तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब: तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. ताचो करार सांबाळटल्यांक आनी ताच्यो आज्ञा पाळटल्यांक सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच मोगाच्यो आनी विस्वाशीपणाच्यो. आपली भोक्ती करतल्यांक सर्वेस्पर आपलें काळीज उगडटा. फकत तांकां आपल्या कराराची तो ओळख दिता. जबाब: तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. तुजी समर्थ सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगल्या काळजान हांव ती पाळटलों. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. माते मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एकदां धर्मशास्त्रांतल्या एकल्यान जेजूशी येवन सगळ्या आज्ञा भितरली पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारलें. जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही: आयक इस्रायेला, सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पर. आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान आनी सगळ्या तुज्या बोडान तुवें मोग करचो. ही पयली आज्ञा. पूण दुसरी एक आसा ती ही: तुजो मोग करताय तसोच तुवें तुज्या पेल्याचो करचो. हांचे म्हूण व्हडली आनीक आज्ञा ना. आनी धर्मशास्त्रांत ताका म्हळें,
बरें सांगलें गुरुजी. एकूच देव आसा आनी ताचे बगर दुसरो देव ना म्हूण तुवें खरेपणी सांगलें. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान, सगळ्या बोडान ताचो मोग करप आनी आपलो करता तसोच आपल्या पेल्याचो मोग करप सगळ्या समर्पणां आनी बलिदाना परस अदीक व्हडतें. ताणें शाणेपणान परतीपाड केलो म्हूण पळयून जेजून ताका म्हळें, तूं देवाच्या राज्यांत हांव पयस नाय. आनी त्या फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच काळीज जालें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबा भयणीनो, आमी आतांच देवाचें उतर आयकलां आनी मोगा विशीं हो विचार उबो जाला ते विशीं आमी आमचें मन दवरलां. हो तरणाटो जाणवंत जेजूक विचार करता, आज्ञा कितल्यो आनी संपूर्ण खंयची. देवाचो मोग करप जेजू हें ताका सांगता आनी तेच बरोबर पेल्याचोय मोग करप. आनी दोन आज्ञा ज्यो जेजू ताका दिता त्यो जेजूच्यो न्हय, ताणें त्यो आपणे रचूंक नात, पूण ते आदल्या कोरांत मेळटात. देवाचो मोग संपूर्ण हें आमकां दुसरे सुमूर्तीचें पुस्तक आमकां शिकयता, ड्युटरॉनॉमी. आनी पेल्याचो मोग करचो हे विशीं आमकां लेविशास, लेविटिकस हें पुस्तक शिकयता. आनी ह्यो दोनूय आज्ञा जेजू गुंता आनी म्हणटा, आमी देवाचोच मोग करप पुरो न्हय, आमी देवाचो मोग करता तसोच आमी एकामेकाचो मोग करप. आनी हातूंत मोगाची संपूर्णय आसा आनी आज्ञाय संपूर्ण जाता. आनी तो म्हणटा, तुवें बरें सांगलें गुरुजी, मोग म्हळ्यार फकत आमी देवा लागीं आनी देवाक मानता तेंच करप न्हय, देवाक खरें मानता तें करप. आनी देवाक जें मानता, जेन्ना ताचींच बरेपण जी आमी अणभवता ती आमी एकामेका सवे वांटता, एकामेकाची सेवेंत आमी जियेता आनी दुसऱ्यांक मोगाची रूच अणभवूंक आमीच सोयीक जाता. हातूंत की खरो मोग आसा. आनी हाका लागून शेवटी जेजून म्हळें, जसो तूं तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कर. म्हजो मोग करप हातूंत आपसुवार्थ ना. जेन्ना हांव म्हजो मोग करता सगळ्यांनी म्हजेच विशीं पळयोवन आनी जो हांव मोग चाखता तातूंतल्यान हांव दादोस जायना, तातूंत की आपसुवार्थ. पूण हांव म्हजो मोग करता, हांव म्हजेच भितर रिगूंक न्हय, पूण म्हजें बरेंपण समजूंक आनी हें बरेंपण हांव दुसऱ्यांक वांटूंक हो मोग गरजेचो. कित्याक ह्या मोगांत आमचें मन, आमचें काळीज समाधान जाता. आनी देखून जेजू आमकांय आमचे मोगा विशीं शिकयता, जेजू आमकां देवाचे मोगा विशीं शिकयता आनी जेजू आमकां पेल्याचे मोगा विशीं शिकयता. आनी असो आमी मोग करता, हो मोग आमकां पुरो आमी भाग्योंच आहा. आनी हाका लागून भाग्योंत विन्संट दे पॉल म्हणटालो, म्हज्या लागीं एकूच सेरमांव आसा, हांव तो वेगवेगळे तरेन सांगता. आनी हो सेरमांव मोगाचो. जे मोगांत तो देवाची खोलाय अणभवता, ज्या मोगांत तो दुर्बळांची सेवा करता, जे मोगांत तो आपलेंच म्हत्व, आपलें व्हडपण, देवाची पवित्रताय वळखता आनी दुसऱ्या मुखार राज्य करता, ही खोलाय. क्रिस्ती बाबाट म्हळ्यार होच मोगाचो बाबाट. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग आनी हांव दुसऱ्याचो मोग करता कित्याक म्हजो कोणेच मोग करूंक ना, वो मोगाची कांयच म्हाका वळूंक ना म्हूण न्हय. हांव मोग कितें तो समजोता आनी ह्याच मोगान हांव दुसऱ्यांक वाडयता. भाग्योंत आंतोनीच्या नोवेनांनी आमी आसा. भाग्योंत आंतोन तो भाग्योंत. ताणें देवाचो मोग केलो, देवाक वेळ दिलो. आपल्या मागण्या वरवीं देवा सांगाती राबून तो देवाचो मोग अणभवतालो आनी आपल्या वेळांतल्यान देवाचो मोग करतालो आनी देवाक वेळ दितालो. इतलेंच ताचें सोंपलें ना. तो दुसऱ्यांची सेवा करतालो, पिडी वता सरशी वचून
गरजे वतांक पावूंक जायती पावट कोणाचे मोनजाती बऱ्यो ना जाताल्यो तांची काळजां आबालार जातालीं आनी ती ताचेशी येताली आनी तो वेतालो कित्याक तांची मोनजात जी तांची येनाबोड जें तांचें पोट कशें कित्याक ती तांकां वावुरतालीं तांचेय सेवेंतल्यान तो तांकां पावतालो ही जाली ताच्या मोगाची करणी आमी आज भाग्योन तातुणीच्या नोवेनांत आसा तेन्ना आमी हें समजुया देवाचो मोग करप म्हळ्यार हांव आनी देवूच न्हय खरो देवाचो मोग म्हळ्यार हांव देव आनी म्हजो पेलो असले मोगाची इश्टागुतीन आमकां वाडय म्हूण आनी जसो जेजून आमचो मोग केला आनी मोगाची खोलाय आमकां दाखयल्या तेच मोगांत आमकां गुंतून हाड म्हूण हे मिसांत आमी मागुया आमी गीत घेवया C14. देणी आमची बेटोगाटा आमची काळजां तातून घालता आमची मोना तूं कोरपिता स्वीकार कोर म्हूण प्रार्थून मागता गोवाहून गोवालत्राराटा दाकाचो रोस समोर पिता आमचे सुख दुख सोड बेटोयता मांडून घे म्हूण विनोद करता म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं काकलूच सारा देवा तुजेर पातयेवन तुका भेटवणी करच्याक हे वदी बोंतणी आमी जमल्या दया करून आमची पातकां बगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत मोगाची सेवेंतल्यान निथोड निर्मोळ जावं दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बात्ता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया हय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कड्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या ओसूक विनाशी स्वयंबाग तुवें तुज्या अगोणीत पदवेचो आदार दिलोय पूण सोडवण आमा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यानच करची मनशान ओगडायलेली इश्टागूत तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं खुद मनशान परतून जोडची येवजण तुज्या मोगाची तातूंत ओदीक परजोळटा मोहिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दोलबार संतोशान बरोवन तुजे मुखार तुका वाकाणटा वयर स्वर्गात तांचे वाकाणणेक आमचे ताडे मेळवून आनंदान आमी तुजी स्तुती परगोडटा पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीन तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जोय उत्सर्गीन तुका सोय सोय बापा करोसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगो आपलेच कुशीन कोश्ट मरोण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात ही मोची कूड तुमचे पेसोत समोर पुंजी
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो. ती आपल्याशी सांगतली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खावस. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोतलें. हे म्हज्या उगडासा खुराक. आमी तिसरो उद्गार म्हणून भावार्थाचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्लीं सुमिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूळ आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागीन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती बागेवन धर्मदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. जेजू आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता. तर आमकां जे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वागांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदोतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेयता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रति मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमच्यांक वेता ती आमची जोडटी आनी कास साडीन आसा पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो जीव हो जेजू जो आमकां बापाच्या आनी एकामेकाच्या मोगान थिरायता
आनी आपलीच पवित्रतायेन आमचो मोग अदीक पवित्र करता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता, ताका शिवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे चडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमी गीत घेवया D16. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुझ्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय. जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय, बोगर सोतान आनी कुरण्यांनी तुजे ताय आमचो बाबार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. भाग्योन तातून एक मागणें. भाग्योन तातून तुज्या नवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विस्मिता आयकून व्हडा बरवशान हांव तुजे फुडें येता आनी तुजी देड नदर म्हजेर घाल म्हूण कालदेपणी मागता. नमान तुका भाग्योन तातून निर्मूळकायेच्या लिली फुलां, नमान तुका जाणवाईच्या सागोरा, नमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या धर्मदुता. म्हजें जिवीत नितोड निर्मूळ कर, म्हजें मन जाणवाईन भर, म्हजें काळीज देव मोगान पेटय आनी देवाचें उतर सर्व भोंवती म्हज्या कुरण्यांनी पुरगोटूंक म्हाका शिकय. भाग्योन तातून दुखेस्तांच्या बुसवंडारा तुजी देड नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजे दोडदीर आनी उपद्रे, हुस्की आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे विंगीत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी म्हाका उपकार मेळून घे. तुका जाय ते वेळार माग.
भाग्योन तातून तुज्या फुड्यान दवरलेल्या गोरसांक कान दी आनी म्हज्या हुस्क्या कुंतींतलो म्हाका निवार. देवाचे इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजें उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. आनी तुजे विंगीत आयलोलो तोच बाळूक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बगसणी दितलो आनी गोरस त्या कुडी ओतमेचे देण्यांनी भरतलो म्हूण आस्त बाळगिता आनी बोरवशान रावता. भाग्योन तातून पिडेवंतांक भलायकी मेळटा, आडकुळींक सांपडलेल्यांक आदार, तोंटे पांगडे बरे जातात, दर्याचें मोळ थंड जाता, सगळीं पेरीगानां जातात, सगळे दिसतेले आनी गुपीत आसलेले दुस्मान दुस्पडटात, उज्याच्या दुर्मकांपीच्या पेरीगांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू परतून मेळटात. शेखी सगळे उपकार तुज्या अजापांच्या पदवेच्या बोडान मेळटात. उचोऱ्यांच्या भाग्योन तातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळकाय आनी कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी ससणिकाय, खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतराकाल चलूं. आमच्या पाप सायबाक, आमच्या बिस्म सायबाक आनी सगळ्या बिस्मांक आनी देव मुणेऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारके बरे गुंवळीते जावंक आनी तांच्या हातांत घातलेल्या शेडयांक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलूंक तांकां मजत कर. आमेन. भाग्योन तातून पासून मा. आमी गीत घेवया U25 पयलो आनी दुसरो श्लोक. U25. Jesu rasa tuja